भारत हे विकसित राष्ट्र म्हणतात आणि या विकसित राष्ट्रात जावपाक जाय. 2027 आम्ही 100 वर्सां स्वातंत्र्याची पूर्ण करतात. तरी कसं काही घटक जे वंचित घटक असतात त्या वंचित घटकाचे अधिकार सुद्धा ताणे कडेन मेळोन ते खरे अर्थान फुडें मेन प्रभाव येवपाक जाय अशें जे केंद्र सरकारचें धोरण आसा. आनी ताजे खातीर ट्रायबल वॉलीबॉल लेवलाचेर आमी जेन्ना विचार करता more than 8%, that means 12 crores of the population of this country, and they are contributing. And they या देशाच्या जडणघडणीक संस्कृती म्हणा बाकीचे कल्चर हे राखपाचे सुद्धा निसर्ग पर्यावरण हे सुद्धा हे ट्रायबल लोक आवडतात. आणि गोंयांत सुद्धा जर पळयलें आज सुद्धा काही जुनी आमचे स्टेट जर उल्लेखले आसात जाल्यार हे ट्रायबल लोकांच्यो अनडिवायडेड प्रॉपर्टी आसा. आणि म्हणून हो सुद्धा निसर्गाचो सुद्धा राखण करपी हो समाज आसा. आणि ही जी मेन त्यांची मुख्य मागणी असते राजकीय आरक्षण ते मेळपाकच जाय. हो आमचो आणि हो संघर्शाचो शेवट ह्या विधानसभेच्या पार्लिमेंटाच्या सेशनान पास जावन आनी इम्प्लिमेंट हे जातले आनी तो आमचो एक मोठो उमेदचो दीस आसता. दुसरी आमची एक मागणी आसा की परवरी हांगा ट्रायबल भवन जे माननीय मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत यांच्या हातांतल्यान 3 वर्सां पयलीं फावंडेशन जाल्लें आसा. एक युनिक प्रोजेक्ट जो खरे ह्या बारीक समाजा खातीर आसा. ज्यातून ट्रायबल डिपार्टमेंट आसतलें, कमिशन आसतलें, कॉर्पोरेशन आसतलें आनी आमचे एसटीच्या भुरग्यां खातीर बॉयज एंड गर्ल्स हांकां शिकपा खातीर हॉस्टेल आसतलें. असो एक बरो प्रोजेक्ट जी जमीन सुरवात जमीन आमकां दिल्ली त्या कम्युनिटी जाल्ले आसात. आणि हे सरकारान मान्य केलें आसा, बजेटाक प्रोविजन केलें आसा. तरीक आसतना हो प्रोजेक्ट फुडें वचना. हेजे विशीं सुद्दां आमकां खूब अशी खंत दिसता. माननीय मुख्यमंत्र्याक हेजे खातीर आमी वेळोवेळी जाणीव दिल्ली आसा. बट स्टील काम हें फुडें वचना. हेवूय सुद्दां ताबडतोब वर फुटिंगाचेर हो प्रोजेक्ट जावचो जेणे करून आमच्या भुरग्यांक त्या विलेजींतली भुरगीं शिकतात तांकां ह्यो फॅसिलिटी हॉस्टेल फॅसिलिटी नासल्यान तांकां पणजी सारके जे कांय कोर्सीस आसात प्रोफेशनल डिग्री आसात त्यो तांकां घेवपाक अडचण येता. सो ही सुद्दां ट्रायबल भवन हें सुद्दां आमच्या ट्रायबल लोकांचें एक स्वप्न आसा आनी हेजे खातीर सुद्दां आमी वेळोवेळी प्रयत्न हे करीत आसात. तुमकां खबर आसा 25,000च्या एवढ्या आमच्या उपस्थितीत फर्मागुडी हांगा आमी 20 वर्साचो उठावाचो 20 दशक म्हणजे 20 इयर्स सेलिब्रेशन जाल्लें. आणि ह्या वेळार माननीय मुख्यमंत्री जे आमचे चीफ गेस्ट आसले त्या शिवाय दिल्लीचे फगनसिंग कुलस्ते हे गेस्ट आसले बाकीचे गेस्ट आसले. आमी त्या वेळार 17 डिमांड ह्या सरकारा मुखार दवरले. माननीय मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे कडेन जे आमी रिजोल्युशन दिलें गेले आतां जवळ जवळ 4 म्हयने जाल्ले आसात. हेजे सुद्दां पाठपुरावो करपा खातीर सुद्दां येणाऱ्या फुडल्या वेका भितर आमचे आनी मुख्यमंत्री आसात ताजे कडेन आमी सविस्तर चर्चा करतले. ताज्या प्रदेश कडेन ताजे पयलीं गोंयचे चीफ सेक्रेटरी आसात हांकां आमी मेळोन आमचे फॉलोअप हो आमी सुरू करतले. सो 17 डिमांडाचेर सुद्दां मेजर डिमांड आसा एक पॉलिटिकल रिजर्वेशन हेजेर सुद्दां आमी आनी बाकीचे डिमांड आसा. तुमकां खबर आसा की एसटी लोकांचे फायनान्शियल जे बॅकग्रावंड जो आसा किंवा विलेज इकॉनॉमी म्हणटात ती चडशे आमचे काजूचेर आसा. म्हणून पयले काजूचे पीक कमी आसा आनी हे काजू चडशे आमचे एसटी लोकांचे सुद्दां आसा. सरकारचे आमी अभिनंदन करतात की सपोर्ट प्रायस 170 रुपये डिक्लेअर केले आसा. म्हणून काजूचे इंडिकेशन सकाळ आमी काजूची कॉपरेटिव्ह सोसायटी चलयतात तेचे कडेन 33,000 सभासद आसात. सो इंडिकेशन कमी पीक जातले निसर्गाचेर अवलंबून आसा चड जावचे. पूण जो रेट 170 डिक्लेअर केलो आसा तो सगळे शेतकारांक मेळची अशी आमच्या कुटा संघटनेची मागणी आसा. हेजे कृषी कार्डाच्या रिपोर्ट सुद्दां हाडला. किसान समृद्धी जी प्रायम मिनिस्टरची स्कीम आसा ती गोंयच्या 51,000 सुद्दां शेतकारांक मेळना. हेजी कारणां आसात ती सोदची आनी हेतूंतलें मुख्य कारण आसा कृषी कार्ड हें सगळ्यांक मेळना. जॉयंट फॅमिली आसल्यान पूण तांचे कडेन जे पारंपारीक पद्दती प्रमाणे सगळ्या कडेन शेती जमीन आसा, काजू आसा, सुपारी आसा आनी सपोर्ट प्रायस मेळपा खातीर सुद्दां जे हार्वेस्टर करतात शेतकरी हार्वेस्टर करतात ते कॉपरेटिव्ह सोसायटी कडेन जे बिलींग करतात तांच्या बिला प्रमाणे